रोखडी सुणी सोड दिताय. रोखडी हांगाचे सुणी सोडाय. त्या घरान गेलो आनी बेल मारली. देर उगोळे सेल्समॅन म्हूण सांगून येसको पांय गाता थिंगा आसलो ढाक देर मारला पांयाचेर. सांगता लोकय नाका लोकय नाका चोर हुयचो लोकांक नागोयच्या भोंवताय डुप्लिकेट मोबायल विकताय. कितें रे कोणाक झगडटा? कोणाक झगडटा? आनी सकाळीं मोबायल घेयला नेयलो मोबायल केला चलना. आरे चल्लो थंय रे सकाळसून हांव मुगे नंबर मारता मुगे नंबर केसो लागना म्हण. तुगलो नंबर मारता? आतां तूं सांग मुगलो नंबर लागना जाल्यार लोकांचे नंबर आनी कितको लागतलो? चोयलें मोबायल सोय जाल्या म्हूण any idiot buys the mobile नाव. हांव काल बाजारान गेलो न्हू एकलो कोण मोबायल घेवन येसो येसो गुणायन गुणायन कित कोता झोकोट येसो. हांवें म्हळ्यार बाबा जाल कितें कितें जालां? मोबायल आयकोय नाय. तुज्या गेल्या मोबायल पोतो दवरला. बऱ्यान मुगे पयशे दिता दी. आरे येंड्या तुज्या मोबायलाक कांय जालो ना. तूं सांगता कांय जालो ना? हांव सांगत न्हू तुज्या मोबायल हांव चॅक कोता. तूं कितें चॅक कोतलो? तूं म्हाका फकत तुगे नंबर सांग. 9822179468. बऱ्यान सांगता एकान एक पयशे पोतून घेतलो. 6 डुप्लिकेट मोबायल विकताय लोकांक. हांवूय म्हणटा हांव सकाळ सोन मोबायल. आनी कोण येयलो? हॅलो हॅलो हांव उलयतां. हांव उलयतां. ओय हांव उलयतां. ओय हांव उलयतां. अरे हांव उलयतां. अरे हांव उलयतां. चोयला हिंगा हांव उलयतां थिंगा हांव उलयतां. हांव जाणा चाललो डुप्लिकेट मोबायल. चोयला अरे बी नासलेल्या भेंड्या कोणा जीव खाता? हांवें तुका मुगे मोबायलाचेर सोन तुगे मोबायलाचेर तुका एक कॉल केला. हांव जाणा हांवें कोणाक केलें तें. तूं नेणा तूं कोणाक कॉल येयलें तें. हांवें हालो म्हूण म्हटली तूं इतर कोण उलयता? हांव उलयतां हांव उलयतां. हांव जाणा तूं उलयता म्हूण. हांव जाणा तूं उलयता म्हूण. तूं नेणा हांव कोण उलयता तो? हांव उलयतां हांव उलयतां. मोबायलाचेर उलोवच्या कोणा मोबायला गुन्यांव कोता. तुवें मागलो वय आनी हांव